Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. अर्गान जेसू, ओगलाब जेसू, महिमान जेसू, आराधन जेसू, स्तुति जेसू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. बाबा भयणीनो, इस्रायल परजा इजिप्तांतून भायर सरली आनी त्या वाटेर आसतना आमी पळयता, तांबडो दर्यो उतरोवची परिस्थिती तांकां आयली आनी ह्या वेळार ते एका कुशीन इजिप्तकाराचे सैन आनी आनी एका कुशीन तांबडो दर्यो, ह्या दोना मदें ते शिरकले. कितें करतले? मुखार वचूंक न्हय, पाटी वचूंक न्हय. फाटीं गेल्यारय नाश जाता हांव, मुखार गेल्यारय नाश जाता हांव. कातरीन शिरकल्ले बरी तांची परिस्थिती. कितें करतले ह्या वेळार? भाव भयणीनो, कितें जालें आमी जाणा. देव तांचे मदें येता. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देव तांचे मदें येता. देव तांच्या बाचावेक येता. देव तांचें रक्षण करता. त्या तांबड्या दर्यांतल्यान वाट उपजयता आनी हो तांबडो दर्यो उतराशें करता. असाध्य म्हूण कितें ताणें चिंतलें तें देव साध्य करता. देवाचें बळ तितलें, देवाची कृपा तसली. देव हाजीर आसतना मनशाक कितेंच बेना. भाविनीनो, हें जावन आसा देवाचें बळ. आनी त्या देखून तांबड्या दर्यांतल्यान उतरल्ली इस्रायल परजात आनी गायलें तें गीत. पारावाचे रथ आनी पौज ताणें उडयल्यान दर्यांत आनी तचे श्रेश्ठ झुजारी बुडले तांबड्या दर्यांत. गुण दर्यांत ते नपयंच जाले, पात्रा बरी ते पातळाक देंवले. तुजो उजवो हात सर्वेस्परा दुस्मानाची पूड करता. तुज्या व्हड महिमेन दुस्मानांक तूं धरणीक शेवटिताय. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमकां तांबड्यो दर्यो आसात दैत्य बोटी. आमी ह्या जिवितांत मुखार वयता आसतना थोडी बोटी आमकां पिढा म्हणली दर्यो, पिढा म्हणलो तो तांबडो दर्यो आड मेळटा. थोडी बोटी कश्ट अनवरां म्हणलो तो दर्यो मेळटा. थोडी बोटी जिवितांत आमकां खंत बेजाराय म्हणलो दर्यो मेळटा. थोडी बोटी आमकां आर्थीक संकश्ट म्हणलो दर्यो मेळटा. आनी हो दर्यो कसो उतरोसो? आमकां दैत्य बोटी कश्ट दिसता, मुखार वचूंक भें दिसता, कांय वाट दिसना. देवा तुमचो भाव म्हणून आमी कितले बटी देवाक भोव मारचे आसता. आनी असल्या वेळार भाव भयणीनो, देव आमच्या संगता आसा. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आमच्या जिवितांतले दर्यो उतरोवंक, आमकां जिवितांत आमची आडखळी मेळच्या त्या दर्यांच्या मोदें वाट करून दिवंक स्वामी जेजू क्रिस्त उंड्या रुपार सदांच आमच्या मुखार आदार आसा. कितल्याश्या जाणांक ताणें बाचावी दिल्या, कितल्याश्या जाणांक ताणें ह्या समस्यांतलें निवारलां. परस एक भाव बेंगलोरतान म्हाका फोन करून सांग लागलो, फादर, म्हजी धूव आस्पत्रेंत आसली, सेंट जॉन मेडिकल आस्पत्रेंत, आनी मस्त तकलेक मस्त कॉम्प्लिकेशन्स आसले, ती पडुली मार जाल्लो आनी ह्या वेळार कितें करचें कळोंक ना, मस्त कदी निराशेंत आसलें हांव. आनी आमी तुमच्या पवित्र साक्रामेंताचें आराधन आयकलें आनी ह्या वेळार आमी मस्त मागलें. उंड्या रुपार जेजू कडेन आमी भरवंसो दवर मागलें. तुमकां आमी फोन केल्लें आनी ह्या वेळार सगळें देवान निवारलें फादर. हर एक कॉम्प्लिकेशन्स क्लीन जालीं, म्हजी धूव बरी जावन आस्पत्रेंत भायर आयली. फादर, ह्या आराधना वेळार तुमी सांगा म्हणा लागलो एक भाव बेंगलोरतान म्हाका फोन करन. देवाचेर विश्वास दवरल्यार देव निवारता. खंडी जावन आमचे पातयेनी फोड जायना तर आमी त्या सोम्या लागीं आमचे कश्ट व्हरया. आमच्या जिवितांत आमी फुड करचे दर्यो ताच्या पांयान तडी दवरया. तो आमकां वाट करतलो, कश्टांतले निवारतलो. आज तावन आमी हांगासर नव्यान आरंभ करता. पवित्र आत्म्याचे 9 दिसाचे नव्यान देवान आमकां दिल्लो अवकाश आमी जायत्या लोकां खातीर मागोवंक, कश्टांत आसल्या खातीर मागोवंक, कदी बेदरांत आसल्या खातीर मागोवंक. कितलोसो लोक आज कश्टांत आसा. पिढेंत आसा, आर्थीक संकश्टांनी आसा, समस्यांनी बुडोवन गेला. आज आमी तांचे पासत माग जाय. उंड्या रुपार सुमी आज तावन हांगासर हर एक मुखले 9 दीस ह्या नोवेना मारी पात विचित्रां करतलो. ह्या नोवेनाच्या वेळार पवित्र आत्मो प्रत्येक रितीन आमचे मदें आसतलो. पवित्र आत्म्याचे अभिशेक पण आमकां मेळटलें ह्या हर एका दिसा. आनी त्या देखून ह्या नोवेनाच्या मिसा बेडी आमी हर एक दीस मागया, देवाक आमी समर्प्या. सक्कड आमचे लागीं कोणें सक्कड मागोवंक विनंती केल्या हर एकल्याच्या तेसां पासून ह्या 9 दिसांनी निरंतर आमी मागया. आनी ह्या 9 दिसांचें नोवेन आतां आमी सुम्याच्या पांयां तडी उपसया, दिंबेर पडया आनी सुम्याक आराधन करया. आराधने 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 निಮಗೆ, आराधने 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 निಮಗೆ. ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರುವವರೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರುವವರೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ಎಲ್ಲರೂ ನನ್ನ ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು, ನೀನು ಕೈ ಬಿಡುವ ದೇವರಲ್ಲ. ಎಲ್ಲರೂ ನನ್ನ ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು, ನೀವು ಕೈ ಬಿಡುವ ದೇವರಲ್ಲ. ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ, ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ. सोमी आमचे मदें आसा. हर एक दीस आमी करची ती मागणी तो आयकता. हर एक दीस आमी आमचे जिविताचे कश्ट, आमची कंत बेजाराय, आमच्या जिविताची निराशा, आमच्या जिविताचे बऱ्या ते समस्ये, आमच्या घरांत घडची ती दुखाची घडितां, आमचे मदें मस्त आसचे ते समस्ये हर एक काण घेवन आमी सुमेते वेता आनी सुमी आयकता. हर एकले म्हजे आनी तुजे कश्ट बाबा भयणी जेजू समजता. जेजूचें काळीज मोवाळ, कितलेशा लोकांचे कश्ट पळोवन ताचें काळीज बेर मोत्यान मोवाळलें म्हणटा पवित्र पुस्तक. लोकांक पळोवन तो मोवाळलो, ताचें काळीज कळवळ्ळें आनी त्या लोकांचेर ताणें बेसांव घालें. त्या लोकांक ताणें बुंडे दिवन धादोशी केलें. त्या लोकांची पिडा शिदा गूण केली. त्या लोकांक ह्या कश्टांत ताणें सुटका दिली आनी बचाव केली. सोम्यान जेजू ह्या उंड्या रुपार आदार आमचे मदें आदार आसाय तूं. आमी सोम्या जिविताचे कश्ट काडून तुजे कडेन आयल्या हांव, कित्याक तुवेंच सांगलां सोम्या, येया तुमी कश्टांत येयले न्हू, वजान वयतले न्हू, हांव तुमकां विशय दितलो. कोणा लागीं वेचें सोम्या आमी तुजे बगार, कित्याक ह्या संवसारांत जेजू तूं आयलाय मनशाचे कश्ट आयकोंक, मनशांचे कश्ट पळोवंक, मनशांची पिडा गूण करूंक, मनशांचे कश्ट हाडू करूंक. ह्या खातीर जेजू पेद्रून म्हणलें तीं उतरां, सोम्या कोणा लागीं वचो आमी, तुजे तीं आसात उतरां सासाण जिविताची. कोणा लागीं वचूं सोम्या आमी, तुज्या लागीं आसात उतरां ससाण जिविताची. वय सोम्या तुजें हर एक उतार इतलें बळादीक, तुज्या एकाच उतरान सोम्या पिडेस्त गूण जातात. तुज्या एकाच उतरान सोम्या मेल्लो लाजर भायर आयलो पणांत तावन. तुज्या एकाच उतरान सोम्या उठ आनी चल म्हळें आरिगार उठून चल्लो. तुज्या एकाच उतरान सोम्या गूण जावं दी म्हळें म्हाका खुशी आसा म्हळें कोडकार नितळ जालो. कितें जालें बळादीक उतार सोम्या तुजें. ह्या उतराचेर जेजू पात येवन आयला, म्हज्या कश्टान तूं आदार दितलो म्हण हांव आयलां जेजू. हांगासर कितल्या जाणांचे कितल्या लोकांचे ह्या आराधन प्रत्येक रितीन जेजू हांगासर ह्या इगर्जेंत आनी युट्यूबार आनी टीव्हीर कितले भाग घेतात. हर एकले तांचे कश्ट जेजू तुज्या पांया तळे दवरतात. सोम्या आज तांचे सगळे कश्ट तुज्या लागीं हाडून आयल्या हांव, तुका आमी समर्पिता आनी मागता. ನಾನು ಪ್ರಯಾಣ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ಕಾಯ್ದವರೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ನಾನು ಪ್ರಯಾಣ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ಕಾಯುವವರೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ಮನ ಮರುಗುವ ದೇವರಂತೆ ನನ್ನ ಮನ್ನಿಸಿ ಕಾಪಾಡಯ್ಯ. ಮನಮರುಗುವ ದೇವರಂತೆ ನನ್ನ ಮನ್ನಿಸಿ ಕಾಪಾಡಯ್ಯ. ಆಲೇಲುಯಾ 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 ನಿಮಗೆ, ಆಲೇಲುಯಾ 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 ನಿಮಗೆ, ಆಲೇಲುಯಾ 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 ನಿಮಗೆ, ಆಲೇಲುಯಾ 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 ಆಲೇಲುಯಾ. ಆರಾಧಿಸುವೆ ಯೇಸುವೆ, ವಂದನೆ ಸ್ತುತಿ ವಂದನೆ. Hallelujah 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 hallelujah. ಬಹುಶಃ मोबिनीनो आमच्या मुखार आसच्या आमच्या सोम्याचेर दिश्ट घालया. इद्रायल परजेन आकांतांत सोम्याक उलो मारलो. मोयजेन ह्या लोकांचें दूख पळयलें. सोम्या ही परजा कश्टांत आसा, इजिप्तांत तावन ह्या परजेक सोडून हाडली. आतां हांगासर ह्या परजेक मरोंक तूं सोडताय गी देवा? ह्या परजेचो तुवें मोग केलाय, ह्या परजेक तुवें मिसलें आनी आतां तुजी परजाई तुवें इजिप्तांत तुवें मोग केल्ली परजाई सोम्या त्या कश्टांतलें गुलामपण ते सोडून हाडली परजा सोम्या ही. तुजेर विश्वास दवरून इजिप्तांत भायर सरून ह्या तांबड्या दर्या कडेन आयिल्ली परजा सोम्या ही. आनी ह्या परजेक तूं नाश जावंक सोदताय? देव तांचें मागणें आयकता, देव तांचें मागणें आयकता. आनी ह्या वेळार देवान मोयजेक म्हणलें, रावा, ह्या परजेक तूं धैर्य दी. हांव तांचे खातीर कितें करतलो तें पळया. भाव भयणीनो, देवान विचित्रां केलीं ह्या परजे खातीर. देव ओगो रावलो ना, देव मावन रावलो ना, देव सफाय पळोवन रावलो ना. देवान मुयजेक सकत दिली आनी ह्या परजेक तांबड्या दर्यांतल्यान वाट करून उतरयलें. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बाबा भयणीनो, ह्या देवान कितलेशे फावटी आमकां आमच्या जिविताच्या दर्यांत आमकां ताणें उतरयलां. कितले कश्ट आयला जावं पुरो आमच्या जिवितांत, आमच्या वैयक्तीक जिवितांत आमकां ते कितले फावटी समस्यान आसतना ह्या सोम्यान आमकां वाट दाखयल्या. ह्या सोम्यान आमकां मस्त रितीनी कश्टांच्या वेळार तो आमकां पावला. कितें करचें म्हणजे मोतींत घालां जाय जाल्ले व्यक्ती ताणें आमकां दिल्यात. आनी ह्या सोम्यान आमकां कोणाकी तुका आनी म्हाका हर एक लागीं आमकां ताणें हात सोडूंक ना. जावंक पुरो थोडे फावटी आमकां भोगलां, इल्लेशे सोम्यान आमकां सोण सोडलां, आमी इल्ले कश्टार पडल्या, एक सुर्या आसा. देव आमकां कितें पळयता की आमचे कश्ट पळयता की ना गी दुबाव सुरू जाला. पूण ह्या देवान आमकां सोडूंक ना, आमच्या देवान आमकां बाचाव केला. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 तर देवाक आमी सगळीं अर्गां स्तुती होगलाप दिवया. तुमची जाप अर्गां स्तुती तुका सुम्यान जेसू. अर्गां आनी स्तुती तुका सोम्या जेसू. आमकां तुवें तुजी परजा जावन विसतेल्याक अर्गां आनी स्तुती तुका सोम्या. अब्राहमा बरी आमकांय तुवें ह्या संवसारांत जल्मोन ह्या आमकां तुजी परजा जावन आमकां हें भाग दिल्ल्याक अर्गां आनी स्तुती तुका सोम्या जेसू. अब्राहमा सांगता ताच्या जिविताच्या पयना वेळार तूं रावले बरी आमच्या जिविताच्या पयनांत जल्मा जावन आज पर्यंत आमकां तुवें राखून व्हेल्ल्याक अर्गां आनी स्तुती तुका सोम्या जेसू. अब्राहमाक भुरगीं नातल्या वेळार भुरग्यांचें देणें दिवन ताजी संतत वाडयशें केल्ले बरी आमच्या जिवितांत आमकां जायते पटी निर्फळपण भोगता आसतना, निराशा भोगता आसतना आमच्या जिविताचेर तुवें दराळ आशिर्वादां घाल्ल्या खातीर अर्गां आनी स्तुती तुका सोम्या जेसू. इस्रायल परजा इजिप्त इजिप्तांत गुलामपणांत आसल्या वेळार तांणी बोप मारतना ती बोव तुवें आयकल्ले बरी आमची बोव तुवें आयकल्ले खातीर अर्गां आनी स्तुती तुका सोम्या जेसू. इस्रायल परजा त्या इजिप्तांत ते मार खातना तांकां कश्ट वळवळे मेळटा आसतना तें पळोवन तुजें काळीज रडले बरी आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबा जिवितांत आयले कश्ट, आमच्या भुरग्या बाळाक आयले कश्ट, दैत्य बुटी आमच्या घरांत समज येत आसतना हर एक कितें पळोवन आमचे खातीर तूं खळवळिल्ल्या खातीर अर्गां आनी स्तुती तुका सोम्या जेसू. ही म्हजी परसा ह्या परजेक मुयशे तुवें भायर हाडिसाय म्हणून तुवें त्या मुयशेक विसून काडिल्ले बरी आमकांय भायर काडच्या खातीर आमकांय आत्मीक वडील याजक आनी धार्मीक मुखेली आनी जायते प्रसंगदार दिवन आमकां तुजे उतरां मारिपात आमकां कश्टांतले सुटका दिल्ले खातीर अर्गां आनी स्तुती तुका सोम्या जेसू. त्या इस्रायल परजेक त्या तांबड्या दर्या कडेन आयिल्ल्या वेळार एक दोन कुशींनी थंयसर एका कुशीन तांबडो दर्या आनी एक इजिप्ताचे सैन हाचे मदें सांपडल्या वेळार बियान आकांत नासल्या वेळार तुवें तांकां धैर्य दिल्ले बरी आमच्या जिवितांत आमकां हेणें बांय हेणें गेल्यार बांय तेणें गेल्यार न्हय म्हणल्या बरी कश्टां सांपडटना हांव तुमचे सगळें आसा म्हणून आमकां तुवें धैर्य दिल्ले खातीर अर्गां आनी स्तुती तुका सोम्या जेसू. इस्रायल परजा निराश जावन तुका बोप मारतना थंयसर मोयसेचे कडेन मोयसे तुजी बेतकाठी उबार म्हणून तुवें सांगून तुजी अधिकाराची सकत सकत तुवें दाखयल्ले बरी ह्या उंड्यार पार जेजू तुवें जैते पळय आमच्या हर एकल्याच्या हर एका शुक्राराच्या आनी हांगासर पवित्र सक्रमेंताच्या आराधना मार हर एका इगर्ज आनी खोपेलांनी तुजें सकत आमकां उगडापी गेल्ले खातीर अर्घ आनी स्तुती तुका सोमया जेजू. मयशे तुजी बेतकाडी उबार तेन्ना कितें घडटलें तूं पळयतलो म्हणून दर्यांतल्यान ती वाट केल्ले बरी आमच्या जिवितांत आमकां कश्ट आयिल्ल्या वेळार कितें करचें म्हणून कळनातल्या वेळार आमी कंगाल जाल्ल्या वेळार तुका बोब मारल्या वेळार जिवितांत कोण एकल्या व्यक्तीक धाडणे गे खंयचेय एका संदर्भा मारी बाद आमकां जिवितांत मुखार वयची वाट तुवें आमकां करून दाखयल्ले खातीर अर्घ आनी स्तुती तुका सोमया जेजू. भुकेल्लो लोक तुज्या भोंवतणी आयिल्लो आनी त्या वेळार त्या लोकांची भूक पळोवन त्या लोकांचे कश्ट म्हणून तुवें कळवळलो आनी म्हणलें ह्या लोकांची म्हाका बिरमो दिसता. आमच्या जिवितांत आमी जैते पटी कश्टांत तो भुके पिडेन मात न्ही आर्थीक संकश्ट येतना आमकांय आमचे कश्ट पळोवन तुवें आमची बिरमोत पावुल्ले खातीर अर्घ आनी स्तुती तुका सोमया जेजू. तुमीच ताका खावंक दिया म्हूण तुवें आपोस्तलांक सांगली आनी 5 उण्यांनी 2 मासण्यांनी सगळ्या लोकांची भूक तुवें थांबयली. आनी त्याच परी आमच्या जिवितांत आमकां दिसपडतें आत्मीक थान आत्मीक भूक आमकां लागता आसतना आमकां धैर्य दिवच्या खातीर आमचे कश्ट आळू करच्या खातीर आमकां भलायकी दिवच्या खातीर मोतीक समाधान दिवच्या खातीर तुजीच कूड आनी रगत दिवन आमकां तुवें दादोशी केल्ल्या खातीर अर्घ आनी स्तुती तुका सोमया जेजू. तुज्या त्या पवित्र उतरां मारी पाहत तांबडो दर्यांतल्यान तुवें वाट केली त्याच उतरां मारी पाहत तुवें ती जेरिकोचें खोटें कोस लायलें. तुज्याच त्या उतरां मारी पाहत जॉर्दन न्हय तुवें तांकां इज्रायल परजेक सल उतरां अशें केल्लीं. त्याच उतरां मारी पाहत आमच्या जिवितांत कितलेशा संदर्भान आमी कश्टांनी सांपडटना जिविताची वाट बचावची वाट आमकां तुवें दाखय तुज्या उतरां मारी पाहत दाखयल्ले खातीर अर्घ आनी स्तुती तुका सोमया जेजू. सकड आमी देवकडे बर उबी रावया आनी देवाची स्तुती करया. देवान केल्लीं अजपां देवान केल्लें बरेंपण आमी उडास करया. भाव भयणीनो आमकां सकडांक कश्ट आयल्यात वय कश्ट आमकां सकडांक येतात कित्याक उजवाडा फाटल्यान सावळी आसाच पूण ह्या कश्टां मदें आमी एकसुर येतले. ह्या कश्टां मदें देव आमचे सांगत आसलो आमचो सुमी उंड्यार पार आमच्या काळजांत आयिल्लो तो जिवितांत आमचे सांगत आसलो आमच्या कुटुंबा जिवितांत आसलो आमी काम करचे कडेन आसलो हर हे कडेन येवन आमकां तो सांगात दिता धैर्य दिता आनी सांबाळटा. ह्या सोम्याक आमी सकड काळजांत अर्गां दिवया ताची स्तुती करया आनी ताका गोडशिया. ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನು ಕೊಂಡಾಡುವೆ ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ ಘನಪಡಿಸುವೆ ನಿಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. Alleluia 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 alleluia. ಪಾಪಿ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಪರಿಶುದ್ಧಗೊಳಿಸಿ ಪರಲೋಕ ನನಗೆ ನೀಡಿದೆ. ಓ ನನ್ನ ದೇವನೇ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಶ್ರೇಷ್ಠವು ಎಂದೆಂದು ನಾ ಮರೆಯನು. ಪಾಪಿ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಪರಿಶುದ್ಧಗೊಳಿಸಿ ಪರಲೋಕ ನನಗೆ ನೀಡಿದೆ. ಓ ನನ್ನ ದೇವನೇ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಶ್ರೇಷ್ಠವು ಎಂದೆಂದು ನಾ ಮರೆಯನು. Alleluia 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 alleluia. ಮೇಘ ಸ್ತಂಭವಾಗಿಯೂ ಅಗ್ನಿ ಸ್ತಂಭವಾಗಿಯೂ ಹಗಲಿರುಳು ಜೊತೆಗಿರುವೆ. ನೀ ನೀನು ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಅಂಗೈಯಲ್ಲಿ ಚಿತ್ರಿಸಿ ಹೆಜ್ಜೆ ಹೆಜ್ಜೆಗೂ ಕಾಯುವೆ. ಮೇಘ ಸ್ತಂಭವಾಗಿಯೂ ಅಗ್ನಿ ಸ್ತಂಭವಾಗಿಯೂ ಹಗಲಿರುಳು ಜೊತೆಗಿರುವೆ. ನೀನು ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಅಂಗೈಯಲ್ಲಿ ಚಿತ್ರಿಸಿ ಹೆಜ್ಜೆ ಹೆಜ್ಜೆಗೂ ಕಾಯುವೆ. ನನ್ನ ದೇವರೇ, ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ, ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ, ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. Alleluia, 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 hallelujah, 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 hallelujah. देवाचीं उतर आयकुया. निर्गमन पुस्तकांतलें अध्याय 14. तांणी मोयजेक म्हळें, इजिप्तान फोंड नात म्हणून तुवें आमकां ह्या अरण्यांत मोरोंक हाडलाय? आमकां इजिप्तान ती भायर काडून तुवें आमकां कितें बरें केलाय? आमचे इतल्याक आमकां सोड न्हू, सोड आनी आमी इजिप्तकारांची सेवा करतले हांव. अशें आमी तुका इजिप्तांत आसतना सांगूंक ना वे? आमी अरण्यांत मोरच्या बदलाक इजिप्तकारांची सेवा केल्ली जाल्यार चड बरें आसलें. मोयजेन जाप दिली, भियेनाकात, थीर रावा आनी आज सर्वेस्पोर तुमकां सोडोवचे खातीर कितें करतलो तें तुमी देखतल्यात. सर्वेस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. सर्वेस्पोरान मोयजेक म्हळें, तूं म्हाका कित्याक आबो बाट मारताय? इज्रायलितांक पयन फुडें व्हरूंक सांग. तुजी बेतकाठी उबार, तुजो हात दर्याचेर विस्तारून धर आनी दर्याचे दोन वांटे कर. अशें इज्रायलितां दर्या मदें सुके धरणे वयल्यान चलतलीं. मोयजेन आपलो हात दर्याचेर विस्तारून धरलो आनी सर्वेस्परान सगळी रात उदीन तितावन एक वादळ धरलें. अशें ताणें दर्यो सुकयलो आनी उदक दोन वांटे जालें. इज्रायल परजा सुके धरणे वयल्यान दर्यांत भितर सरली आनी तांच्या उजव्याक आनी दाव्याक पुणटी बरी उदक उबें रावलें. इजिप्तकार तांची पाट दवरून आयले, फाराव्याचे घोडे सवार रथ सगळे ताच्या फाटल्यान दर्यांत भितर सरले आनी सगळ्यांक तांकां देवान नाश केले. देवाचें उतर हे वाकणी देवाचे उडपकार. इगडी बोर बसया. आमकां आमचे तितल्याक सोड, आमी इजिप्तकारांची सेवा करतले हांव. बाबा भयणी न्हू, मनीस थोडे फावटी कश्ट येता आसतना अशेंच म्हणटा, देवान मनशा खातीर केल्लीं अजापां कितलीं विचित्रां मनीस एका खिणा भितर विसरता. हें मनशाचें सैम. ह्या परजेक त्या देवान इजिप्तकार इजिप्तांत आसतना केल्लें तें बरेंपण हो लोक विसरलो. कितें करूंक ना त्या देवान तांचे खातीर. निर्गमन पुस्तक अध्याय 3:7 आमी पळयता, देव सो सांगता मोयजे लागीं, मोयजे पळय ही म्हजी परजा थंय कश्ट जाता, ह्या म्हजे परजेचे कश्ट हांवें पळयल्यात, तांची बोब हांवें आयकल्या, तांचें दळदीरपण हांवें पळयलां. देव काळीज आसलो देव भाव भयणीनो. हे इजिप्तांत कश्ट त्या लोकांचे इस्रायल पगाराचे कश्ट त्या देवान पळयले आनी हे कश्ट पळयलो देव ओगो रावलो ना. तो मोयजे दिश्टी पडलो आनी मोयजे सांगलें, मोयजे ह्या लोकांक हे इजिप्तांतलें भायर काडचें काम हांव तुका दितां. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. ह्या इजिप्तांतल्या लोकांक भायर काडचें काम तुजें, तुका दिता हांव, तुका धाडटा. भाव भयणीनो, देव आमचे खातीर कितें करिना, आमच्या जिवितांत येस बरी घडटा. थोडी फुडें आमकां कश्ट येतात, कश्ट येयल्ल्या वेळार आमकां थोडी फुडें सोसूंक तांकना, थोडी फुडें आमच्या कश्टांक आमकां जाप मेळना, आमकां परिहार जाल्ले दिसनात. आनी ह्या वेळार आमी देवाक पुरपुरचे आसा, देवा कडेन पातयेलें. आमी कितें जालें, मिसा गेल्या काल जालें, कितें म्हणलें, तेर्स गेलो कितें मेळ्ळें, देवाचें उतार वचलें कितें मेळ्ळें, रेतिरे गेलो कितें मेळ्ळें. आमकां मेळ्ळ्यार मात्र देव थंय बटी, मेळनातल्यार आमचो देव लेखाक येना, आमचो भावार्थ दंडळटा इस्रायल परजे बरी. देखून ते म्हणटात आमकां आमची इतल्या सोडू, आमी म्हणटा थोडी बटी आमची इतल्या सोडू, आमी आमची वाट पळयता, कित्याक आमचो भावार्थ दंडळटा. भाव भयणीनो, आज आमी उडास दवरीसी ह्या म्हण जिवितांत म्हजो आनी तुमचो देव ताची सकत ती ल्हानशी न्हय, आमी चिंतिल्ले बरी न्हय. आमकां संवसारांत ती घडितां पळयतना, जिवितांतले कश्ट पळयतना आमकां दिसता देव अस्कत कोण ना म्हणून. आमचो देव निजाकी अस्कत कुर्सार मेल्लो जमीन तो. सांबावलो कितें म्हणटा कोरिंदकारां बरयल्ल्या पत्रांत, थोड्यांक कुरीस पिशेपण दिसता, कित्याक ताणें कुर्साची वांट विसून काडली. आमकां पीस पिसाय दिता, संवसाराक पिसाय, पूण देवाची जाणवाय ती. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. कितें मनशाच्या दोळ्यांक पिसाय म्हूण दिसता ती देवाची जाणवाय म्हूण पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. ह्यो देवाच्यो वाटो मनीस चलवता, पूण एका पडण्यांत मनशाच्या देव ताका उबार हाडटा म्हणलें आमी सबार पोटी विसरता. इस्रायल परजे केस बरी घडलें, ह्या देवान तांकां भायर हाडलें, पूण इल्लेशे कश्ट मेळटात, त्या कश्टांनी तांचो भावार्थ उणो जाता. मुखार दर्यो पळयतात, इजिप्तांतून भायर हाडल्या देवा हो तांबडो दर्यो उतरूची सकत आसा म्हणलें हो लोक विसरता. पळया कितले भावार्थ कितलो अस्कत पळया. ह्या देवान पारावाच्या हातान ताका सोडून हाडल्या, सुलाभ न्हय. खेद्या व्हडल्या सक्ती बरोबर झुजून आमचे लागीं आयदनांत कांय ना, कळ्ळेंच ना, पूण ह्या लोकांक देवान सोडून हाडल्या इस्रायल परजेतान. येद्या व्हडल्या पारावाच्या हातांतली 10 खरगां हाडून त्या देवाक कितली सकत आसली आनी हो लोक विसरता. भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमी भावार्थ घट करीचे, देवाच्या सक्तेक आमी वळखचें. हें पयिल्लें कोण मनीस आमी देवाक वळखना, देवाची सकत वळखना, आमच्या जिवितांत कांय बरेंपण जायना. चिंतचे नाका आमी आमी संवसारांत आमी बुद्दो ना, आमी कांय न्हय, आमचे वरी कांय जायना, पूण देवाची सकत वरती हें कितेंय आमच्या जिवितांत आमी घडटा जाल्यार आमी चिंता हांवें केल्लें, हांवें केल्लें न्हय, देवान केल्लें सकड. आमी मनीस कांय न्हय, आमचो देव आमचे खातीर आमी जल्मल्ल्या घडयेता मरच्या घडये अजापां करीत वता. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. भाव भयणीनो, दुसरें हांगासर पळयता हांव मोयजेन जाप दिली, भियेनाका, थीर रावा, सर्वेस्पोर आज तुमचे खातीर झुजतलो. हें तुमी धकतल्या पळया. सर्वेस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी झुजचे न्हय. इस्रायल परसा झुजोवंक ना. देवान कितें केलें पळया, देव तांचे खातीर झुजता. देव मोयजेक सांगता, मोयजे तुजो हात उबार, तुज्या हातांत ही बेतकाटी आसा, उबार तांबड्या दर्याचेर आनी हांव सगळें चलोवन व्हरतलो. आनी मोयजे ताजी बेतकाटी उबारता आनी तक्षणा दर्याचें उदक थंयसर सुकता, दोन वांटे जाता उदक आनी सुक्या त्या तांबड्या दर्यांतल्यान सुकी वाट जाता. देवा कितें हसात. What's impossible for God? Nothing is impossible. हर एक देवाक साथ. देवाक तांबडो दर्यो कांय लेख न्हय, केवल मोयजेची बेतकाटी. त्या बेतकाटी उबारल्या घडयेत हांव सगळो दर्यो दोन वांटे जाता. भाव भयणीनो, देवाची सकत म्हळ्यार तशी देव इस्रायल परजे खातीर झुजता. आमच्या जिवितांत भाव भयणीनो, आमी आमी सुद्दां आमी कोण देवाचेर विश्वास दवरता, कोण आमचो भावार्थ देवाचेर दवरता, देव आमचे खातीर झुजता. ह्या दिसांनी आमी अस्कत जाल्या. ह्या दिसांनी आमचे क्रिस्तांवचेर मस्तो हानवारां येवन आसात. आमचेर मतांतर निश्चित कानून येयला. ह्या दिसांनी कितेंय जावन आमी भिवंक ना. कितें आमी नितीन जिवंक आसा, देवाच्या वाटेन चलोवंक आसा, तें आमी धैर्यान चलचें. आमचो देव आमच्या सांगात आसा, आमी एक सुरें नांव. आमकां दिल्या ती बेतकाटी, मोयजेच्या हातान बेतकाटी आसली आनी आमकां एक बेतकाटी दिल्या, मागण्याची बेतकाटी. भाव भयणीनो, आसता न्हू 9 दीस हांगासर नोवेन आसतलें. हे 9 दिसांचे नोवेन एका रितीन देवान हांगासर सोम्यान मांडचें झूज वायटाचेर. हांव आनी तुमी सगळीं हांगासर ह्या देव तेंपलांत पवित्र आत्म्याच्या ह्या नोवेनाच्या वेळी आमी मागण्यार आसतले. देवाची सकत हांगासर वाडटली. देव आपलें बळ हांगा चलोवन व्हरतलो. आनी हे 9 दिसांचे नोवेन वायटा विरोध झूज आमी झुजचें न्ही, देव झुजता. देवान आमकां इतलेंच सांगलां, मोयजेक सांगले बरी तुजी बेतकाटी दर्याचेर उबार. आनी त्या देखून आमकां ह्या 9 दिसाच्या नोवेना वेळार मागणें म्हणली बेतकाटी देव दिता. आनी ही मागणी म्हणली बेतकाटी आमी हे 9 दीस थंयसर मोयजेक सगळी रात दिल्ली, पूण आमकां 9 दीस दिल्यात सोम्यान. आनी ह्या 9 दिसांनी आमी मागणें म्हणली ही बेतकाटी ह्या संवसाराचेर उबार दवरूंक आसा, संवसाराचेर आयिल्ल्या कश्टांचेर उबारून दवरूंक आसा, कुटुंबाचेर आयिल्ल्या कश्टांचेर उबारून दवरूंक आसा आनी आमच्या वैयक्तीक जिवितांत आयिल्ल्या कश्टां आनवरांचेर आमी ती उबार दवरूंक आसा. आनी त्या वेळार सोमी खंडी जावन ह्या 9 दिसांनी जायतीं विचित्रां आमचे खातीर मात्र न्ही, आमकां आमी कोणा पासत ह्या नोवेना वेळार आसता मागता तांचे खातीर देव विचित्रां करतलो. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोयजेन आपलो हात दर्याचेर विस्तारून दवरलो सगळी रात आनी दर्यो दोन दोन उदक दोन वांटे जालें. सुके दर्ये वयल्यान इस्रायल परसा उतरली. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 भाव भयणीनो, आज आमी तयार जावया, आमी तयार जावया, आमी रेडी रावया उतरोंक मुखार. ह्या मागणेचें बळ आनी सकत आमी बघून तयार जावया. आमची काळजां तयार करया, आमचो भावार्थ घट करया. अस्कत भावार्थ कितें आमी इस्रायल परजे बरी आमी मुळां आमची इतल्याक आमकां सोडू, आमी इजिप्तकाराची सेवा करता, आमची इतल्याक आमकां सोडू, ह्या संवसारांत आमकां आमचें जिवन जिवंक सोडू, आमचे वाटो येदोळ आमी कितें जिवन आयलें त्या वाटेन आमकां जिवंक सोडू म्हूण आमी जर तर आमच्या मनशापणाक आमी आनी कितें चिटकोवन रावता, आमी आमी अस्कत काय चिटकोवन रावता, वायट जिणेक चिटकोवन रावता, आमी झूज गंडी झूज आमी जिखचे ना. भाव भयणीनो, देवाक आमी समर्पण दिवंक आसा, सगळें आमी देवाक समर्पण दिया, आमचे कश्ट देवाच्या हातान दिया. इद्रायल परजे बरी काळजां घट करची नाका. देवाचेर प्रत्येक विश्वास आनी पातयेनी दवरया आनी त्या सोम्या कडेन आमी मागया. हे घडी भोर आमी आमी सगळीं आमकांच आमी समर्पया सांगया सोम्या आमी तुका आमचे जिवीत समर्पिता, तुजेर आमी पातयेता सोम्या, तुजेर आमी विश्वास करता. इद्रायल परजे बरी आमी आमचे काळीज घट करिना. आमी तूं आमचो देव, तूं आमचो सोमी, तुवें जायतीं अजापां केल्लीं, विचित्रां केल्लीं, पिडा गूण केल्ली, मेल्ल्यांक जिवन केल्लें, हें सक्कड तुवें केल्लें सोम्या. आमच्या जिवितांत तें कश्ट तुजे मुखार कांय न्हय, आमची पिडा शिरा कांय न्हय, आमचे अनवारां कांय न्हय सोम्या. तुका ती सकत आसा, तुका आमचे जिवितांत ते अर एक अनवारां निवारची सकत आसा. आमी तुजेर पातयेता, विश्वासता सोम्याक आमी आमचे कश्ट समर्पया आनी समर्पणाचें गीत आमी गावया. तुवें केल्याय सोम्या विचित्रां सगळ्या म्हज्या जिविता, स्वादीक तुजी दैवीक उतरां गाजता सर्गांनी संवसारार. म्हजो जीव सोम्याची व्हडविकाता, म्हजो ताचे थंय संतोष पावता. रसनेक म्हाका उंच उबारता, वैभव ताचो परगट जाता. ह्या घडये भाव भयणीनो आमी सक्कड देवाचेर आमचो विश्वास घट करया. आपुरबायचें देव उतार आमी म्हणया, म्हज्या फाटल्यान म्हणा, भियेनाकात, भियेनाकात, थीर रावा, थीर रावा, आनी सर्वेस्पर आज, आनी सर्वेस्पर आज तुमकां सोडोवचे खातीर तुमकां सोडोवचे कितें करतलो म्हूण कितें करतलो तुमी देखतल्यात. तुमी देखतल्यात. सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो, सर्वेस्पर तुमचे खातीर तुमी शांत रावा. तुमी शांत रावा. परत आमी म्हणया, भियेनाकात, भियेनाकात, थीर रावा, थीर रावा, आनी सर्वेस्पर आनी सर्वेस्पर आज आज तुमकां सोडोवचे खातीर तुमकां सोडोवचे कितें करतलो म्हूण कितें करतलो तुमी देखतल्यात. तुमी देखतल्यात. सर्वेस्पर सर्वेस्पर तुमचे खातीर तुमचे खातीर झुजतलो, झुजतलो, तुमी तुमी शांत रावा. शांत रावा. एकडे भर आमी सगळ्या पवित्र सभे पसत मागया. सगळी पवित्र सभा आमी सोम्याक समर्पण दिवया. आज तावन हांगासर आरंभ करच्या 9 दिसाच्या नोवेनांत आमी संपूर्ण तरान सगळी पवित्र सभा सोम्याक समर्पण दिवन मागया. आमच्या पाप सेवा ताच्या खातीर आमी मागया. सगळे पवित्र सभा सोलोवन व्हरचें, वाऱ्या वादळा मदें सोलोवन व्हरचें, आधुनिकतेच्या मदें सोलोवन व्हरचें, आधुनीक चिंतपाच्या मदें सोलोवन व्हरचें, वतल्या अशांतीच्या वातावरण ही पवित्र सभा सोलोवन व्हरचें व्हडलें मिसांव तें करून आसा. आनी त्या मिसांवांत खंडी जावन ताका सुम्याची ते कोरपेचें बोळ गरज आसा. सक्कड आमच्या बिस्पांक भेटोवया. हर एक गवळीक तांच्या तांच्या दीस तांकां दिलो तो वावर करूंक हांग तांकां हर एक लागे सुम्याची खाकोळ तांणी धैर्य मेळोवन दी. आज हर एकलो गवळी आत्मीक रितीन ते तिरासनेन रावचे गवळी जावं दी. पिरगजेंत ह्या दियेसीजींत कश्ट येयल्ल्या वेळार विरोध पण मेळिल्ल्या वेळार देवाक लागीं रावन देवाचेर विश्वास दवरून चलचे गवळी ते जावं दी आनी तांच्या लोकांक ते सांबाळून दीत म्हूण मागया. हर एक आमच्या ह्या जाकां खातीर मागया भाव भयणीनो. आमी सक्कड ह्या सक देवाचे म्हणयार देवाचे विसनार मोयजेक सांगले बरी तांकां मागण्याचें हातेर ती बेतकाठी दिल्या देवान. एका ह्या सकाक तांच्या तांच्या पिरगजांनी तांच्या तांच्या त्या धार्मीक कोवेंतांनी खंयसर जावन दी एक ह्या सक विचेत रितीन तांकां मागणें म्हणलें तें हातेर काणी येवन ताचे मारी पात लोकांचे कश्ट निवारता तेन्ना मिसांव ताका दिलां. आनी ह्या मिसावांत हर एका ह्या जगान समर्पीत रितीन वावरूंक देवाची कृपा ह्या जगा खातीर मागया. मागया आमी प्रत्येक रितीन धार्मिकां खातीर हर एक धर्म धर्मी भाव भयणी तांकांय तें कोवें ताचें जिवीत कितें दिलां मागणें करूंक. मागण्यांनी समर्पीत जिणे मारी पात लोकांच्यो कश्ट सुमेच्या पांय तणी दवरूंक. मागण्याचें बळ पवी सभेक तें गरज आनी तें ह्या धार्मिकांत हांव मेळोंक आसा. देखून तांबड्या दर्याचेर कशें बेतकाटी उबारल्या वेळार तो तो वांटेतालो की आज पवित्र सभेन ते ह्या मणियाराच्या मागण्याच्या जिविता मारिपात आज ती देवाक लागीं जावन तांचे मारिपात संवसारांत कश्ट अनवरां विघ्नां पिडा शिडा ह्या सर्वांतलें देवान निवारूंक काकुळट करून दी म्हूण मागया आनी तांकां समर्पण मागया. सोम्या ह्या जगां खातीर, धार्मिकां खातीर, पावसेवा खातीर, बिस्पां खातीर आमी मागता. सोम्या तांची काकुळट कर आनी आशिर्वाद दी. समर्पिता जेजू सगळे पवी सभा घे सोम्या घे तुमाका जिवीत म्हजें समर्पिता तुका घे सोम्या घे तुमाका जिवीत म्हजें समर्पिता तुका. मागया भाव भयणीनो कश्टांत सांपडिल्ल्या सकड कुटुंबां खातीर देवान आमकां कुटां म्हणलें दिलां आनी हें कुटाम आमकां सगळ्यांकी सर्वस्व जावन आसा. कुटुंबांत तुमी जियेतात एकली, ह्या कुटुंबांत सूख दूख वांटून काडून घेतात, ह्या कुटुंबांत एकामेका तुमी सांगातपण दितात, ह्या कुटुंबांत एकामेका मोग करतात. हें कुटाम तुमकां देवान दिल्लें देणें. आज ह्या कुटुंबांनी कितलेशे कश्ट आयल्यात, कितलेश्या कुटुंबांनी दुर्बळकाय दसता, कितलेश्या कुटुंबांनी मागणें नासतना बाबार्थ उणो जाला, कितलेश्या कुटुंबांनी संवसारी लब्दोणेक मनीस बरी जाल्यात, अस्क संवसारी संवयांक बली जाल्यात, कुटुंबाचें जिवीत अस्कत जालां. कितलेश्या कुटुंबांनी घोव बायले मदें अविश्वास पण उब जाला, कितलीशीं भुरगीं आवय बापायक आयकनात, कुटुंबां मस्त अस्कत जाल्यांत. सोमयाक आमी भेटोवन दिवया. सोमया जेजू ही कुटुंबां तुज्या पांय तळी दवरता हांव. आतांच्या पवी सभेंत आमकां बोडी कुटुंबां, ह्या कुटुंबांचेर आशिर्वाद घाल जेजू. हर एका कुटुंबाक देव तुजें तुजी बेतकाटी उबार जेजू, थंयसर वायट आनी खोट्यो शक्ती ना जावन दी जेजू. आमची कुटुंबां मोगान भरोवन दीत, समाधानेन भरोवन दीत, एका कुटुंबांत थंयसर माया मोग आसून दी जेजू. संवसारी लब्दोण्यो कान उडय कुटुंबांतल्यो. आमच्या कुटुंबांनी मागणें तेर्स आनी देवाचें उतार वाचची संवय सोमया तूं दी. ह्या मारिपात आमची कुटुंबां समर्पिल्लीं कुटुंबां जावं दी म्हूण मागता हांव जेजू. तुका आमी समर्पिता. समर्पिता जेजू आमची कुटुंबां तुका घे सोमया घे तूं आमकां जिवीत आमचें दिता तुका घे सोमया घे तूं आमकां जिवीत आमचें दिता तुका. मामी भाव भयणीनो सक्कड आज प्रत्येक रितीन हांगासर आसल्या तुमचे सर्वांचे कश्ट तुमी भेटया, पिडा शिडा तुमी भेटया, तुमच्या घरांतले समस्या तुमी भेटया, तुमच्या भुरग्यांक तुमी भेटोवन दिवया. तुमच्या घरांत युवा जण आसा जाल्यार तांचे पासत मागा, परगांवांतले जे समस्या भेटोवन दिया. खंयच्या घरांत आर्थीक समस्या आसात, रीण आसा, लोन आसा, हे सगळे समस्या तुमी समर्पया. तुमच्या घरांत कितें समाधान ना ते तुमी सोमयाक समर्पया. हे सगळे आमी जेजू भेटोवन दिवया. सोमयान जेजू आज ह्या कुटुंबांचे हांगासर आदार आशिल्ल्यांचे ह्या नव आराधनांत टी व्ही माध्यमा मारिपात आदार तांचे हर एकल्याचे कश्ट जेजू तुका भेटोवन दिता हांव. तुका आमी ते समर्पिता हांव. तुजे दैवी काकूळ तूं मागता हांव जेजू. आमचेर आशिर्वाद घाल. तुवें ते बेतकाटी मोयजे मारिपात उबारून दिल्ली तेन्ना तांबड्या दर्यांतल्यान वाट दिली. सोमयान जेजू आमच्या कुटुंबांनी बाबार्थाची वाट उक्ती कर जेजू. आमच्या कुटुंबांनी समाधानाची वाट उक्ती कर, मोगाची वाट उक्ती कर, भावार्थान गळ जावन दीत. बेन आसतना कितले कश्ट येवं दी, सांगातपणांत, एकवटांत, देवासपणांत, भावार्थांत, भक्तींत सोमया जेजू आमी घट रावंक. तुजीच उतरां थीर रावा, थीर थीर रावा, भिये नाकात। सोम्या आमचे बे पयस कर, आमचे कुटुंबांनी असले कश्ट निवार, पिडा आशिल्लो निवार, आमचे समस्या निवार म्हूण जेजू तुज्या लागीं मागता आनी तुका समर्पिता हांव। पिता जेजू आमचे कश्ट तुका घे सोमिया, घे तूं म्हाका जिवीत आमचें दिता हांव तुका। घे सोमिया, घे तूं म्हाका जिवीत आमचें दिता हांव तुका। ह्या घडये सर त्या सवा आमी भेटयता दैत्यानी हांगासर त्या सवान धाडल्यान ती चर सोम्याच्या पांयान तडी दवरया। सोम्यान जेजू आज कितलेशा भक्तीक आनी सोम्या तुजेर विश्वास दवरन तूं ताका निवारतलोय, तूं ताका बरी भलायकी दितलोय, तूं ह्या कश्टांत सुटका दितलोय म्हूण सोम्या तुजेर पातयेवन ही त्या सामान धाडल्यान सोम्या तुज्या पांयान तडी दवरता। सोम्या एकल्याचें लोन काडलें बरें आतां आनी तें फारीक जावचें पासत तो मागता, एकल्याच्या दुयेक एक बरें काम मेळोंक ती मागता, एका भावाक फायर एंड सेफ्टी एग्जाम बरोवंक भे मस्त बेन दिसता बरें आतां आनी ती बरोवंक जावच्या खातीर आनी ताका धैर्य मेळोवंक मागता। एल्टन म्हणलो एक तरणाटो सोम्या मस्त भियेतालो, तुवें ताजेर हात दवरले, ताजी सर्जरी बऱ्या तरान यशस्वी जाली सोम्या, ह्या खातीर तुका अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्यान जेजू आनी तुजी मुकली भलायकी सोम्यान जेजू बऱ्या तरान इनकी चड बरी करून ताजी आवय बापूय मागतात। सोम्यान जेजू मेरला बद्दल जेस्सी म्हणी भयण कठीण फाट तुकीन वळवळटा ती गूण जावच्या पासत मागता। एक तरणाटो सोम्या अक्रिस्तांव चलये लागीं काजार जालो पूण आतां कठीण अपसेट आनी निराशेन ताचा जीवघात करूंक प्रयत्न केलें ताणें, ताच्या मोतीक समाधान मेळोवंक मागता, ताजे समस्या परिहार कर जेजू। एका भयणी काजार जावन 4 वर्सां जालीं आनीकी भुरग्याचें देणें ना, सोम्यान जेजू एक भुरग्याचें देणें मेळोवंक ती मागता, तेजेर आशिर्वाद घाल। एक भयण जेजू आपल्या कुटुंबांतल्या दोगांक दुबाय घालपांत विजीट विजाचेर थंय गेला, थंय काम मेळोवंक ना आनीकी विजीट विजा काबार जावन आयली। सोम्या एक बरें काम तांकां मेळशें कर जेजू, आशिर्वाद घाल तांचेर। एकल्याच्या भुरग्याक खंय एक बरें काम मेळोवंक ना, एक एक ताका ती मस्त निराश जाता, सोम्या जेजू ताका एक काम पावो कर। गोंयांत जावन एक कुटाम सोम्या तांचेर तांचेर आशिर्वाद घालो मागता, तांच्या घरांत तांचे बिजनेस बऱ्या तरान जावं मस्त नश्टान येतलें बिजनेस बऱ्या तरान चलोवंक, घरांत समाधान मेळोवंक, दिल्ले पयशे फाटीं मेळोवंक मागता। सोम्या कारण ह्या भयणीक जेजू कॅन्सर दे ते गूण जावन येयले आतां परत परतून ते सोडून आयला, ताजे ब्रेनाक एफेक्ट जाला जेजू बरें ताका ताका बरें कर जेजू आनी ह्या पिडेन ते ताका निवार म्हण जेजू ती सगळें आमी मागता जेजू। बसरूर एक भयण आपलो सांबाळ सोडून दी म्हूण मागता, एक भाव ताणें काम करच्या कंपनीत प्रमोशन मेळोवंक आनी थोडे रेल्वेंत एक काम मेळोवंक मागता, रेल्वेची दस्तावेजां मेळोवंक मागता, तशेंच त्या कुटुंबांत बाबांचो जाग्याचो एक समस्या परिहार जावंक मागता। सोम्या ह्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल। बोंदेल हेनबर्ट म्हणल्यार बाबाची भलायकी बरी जावंक जेजू, तेजी कॅन्सर पुरतें गूण जावंक जेजू तो मागता। कुंदापुरतान शोभा म्हणली पळय तिच्या घराचें काम परत रावलां, परत्यान तें मुंदर म्हणून बऱ्या तरेन आखेर जावंक मागता आनी तेच्या पती आनी पुता खातीर मागता। बचपे प्रांतीत ताच्या जाग्याचो समज एक बरो पार्टी येवन तो सम जागो इत्यार्थ जावन समस्या परिहार जावन जागो विकून असो मागता। सोम्या ह्या जाग्यार आशिर्वाद घाल। मंगळूर एका भावान ताच्या इश्टाक बिजनेसाक सुमार 20 लाख रुपये दिल्ले आनी की तो खंय आसा म्हणून गुत्तो ना। सोम्यान जेजू त्या भावान ते पयशे पाटी ती मस्त कश्टांत आसात, तो पाटी मेळोवंक ती मागतात। थंयच्यान तांच्या पुतांक भायर कॅनडान एक बरें काम मेळोवंक सोम्या उतर प्रयत्नांक तांकां आदार मेळ अशें कर म्हूण ती मागतात। कुटुंबाच्यांनी सगळ्यांनी सोण घालां कश्टान खंयची दुकान ती आसात। सोम्या तांकां बऱ्या तरेन आशिर्वाद घालून एक जागो विकून वचूंक घातलो बऱ्या तरेन विकून वचूंक मागता। सोम्या एक भावाक उडासाची सगळत उणी जाल्या ती पाटी मेळो म्हूण तो मागता। आद्यापाडी सारेसनी जास्मीन एका भुरग्याच्या देण्या पासत तशेंच तांचे तांचेच म्हणलें घर जावच्या खातीर जेजू तुजे लागीं मागून आसा तांची काकुळट कर। बंद एका भयणीक वायट शक्तीचो प्रभाव मस्त आसता आनी हेचेर ते मस्त कश्ट जाता, तिका सुटका दी म्हूण तुमी जेजू ती मागता। तशेंच जायरीन म्हळ्यार एक भयण आपल्या कुटुंबाक बरी भलायकी मागता आनी मेळ्ळ्या उपकारांक अर्गां दिता. एका भयणीन आपल्या नातवाक एक बरें काम मेळ्ळें देखून सोम्या अर्गां दिता. ह्या आराधना ती मेळ्ळें ती मेळच्या खातीर मागो विनंती केल्ली आनी तें काम मेळ्ळ्या पासत अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. एका भयणीक आपल्या नातवाक एक बरें काम मेळ्ळें म्हूण ती देवाक अर्गां दिता. आनी एक इज्रायल तावन एक भयण तिणें मागलो व्हड उपकार मेळ्ळो आनी ती सोम्या तुका अर्गां दिता. अर्गां आनी उगलाप तुका सोम्यान जेजू. ह्या आराधना तिणें जायतो आदार आमकां दिवन आसा. दुबय तावन एक भाव आपलें काम आनी बिजनेस बऱ्या तरान चलोवंक आशिर्वाद मागता. सोम्या ताजेर आशिर्वाद घाल. एक भयण आपल्या धुवेक खंयची बरी सैरीक आयली सैरीक तें आयकना अपसेट जाता सैरीक आयली म्हणटना ताणें बरें मन कर कादर जावं दी आवय बापूय आशिर्वाद ताजेर आशिर्वाद घाल. दुबय एक भाव वस्तू पिडेन कश्ट जाता काम करूंक कश्ट जाता थायरॉयड शुगर कॉलेस्ट्रॉल इत्यादी जायते समस्यांनी बहीण दवरता तुजे आवय बापूय आनी कुटुंबाची मागता तेज्या बरेपणा खातीर. सोम्या ताजेर आशिर्वाद घाल ताका बरो कर. एक भयण आपल्या तेज्या पुताक गॅस्ट्रीक जावन पोट अपसेट जावन ते कश्ट ते जेजू ह्या दीस कश्ट आसा ताजेर हात दवर आनी ताका बरो जावं बरो कर म्हूण मागता सोम्या. एक चेरको कांय बरो नातलो आयसीयूंत आसलो सोम्या तो परतो पोतें बरो केल्ल्या पासून ती अर्गां दितात. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्यान जेजू. एका भयणीचे पांय वेरेकोस वेन्साचे वरवीं सोम्यान जेजू मस्त कश्ट ऑपरेशन आसा तें बऱ्या तरान जावंक आनी ती गूण जावच्या पासत मागता. ख्यासी डिसोजा म्हणजे एक भयण गर्भेस्त जाता आनी तिची डिलिव्हरी बऱ्या तरान जुलय म्हयन्यान जावंक अशी बऱ्या तरान जावंक मागता. सोम्यान जेजू तिचेर आशिर्वाद घाल. बेंगलोर एक भंय प्रतीक सेंट जॉन्स अंदू तकलेक मार जावन कॉम्प्लिकेशन जातलो एकलो ताजी एक भयण बरी जाल्ल्या पासून ती अर्गां दिता. सोम्यान जेजू अर्गां आनी उगलाप तुका सोम्यान जेजू तुवें केल्ल्या बरेपणाक. एका भावाक दुबाय एक बरें काम मेळोवंक मागता. आशेल म्हणल्यार भयणीक ताका बऱ्या तरान परिक्षा बरोवंक सोम्यान जेजू कुमाक ताका बरी भलायकी दी. अर्गां तुका सोम्यान जेजू गुलाब तुका सोम्यान जेजू. सक्कडे आमी दिंबेर पडया सोम्याची स्तुती करया. Hallelujah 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 hallelujah. सोम्यान जेजू आशिर्वाद घाल. सक्कट दानीचेर आशिर्वाद घाल. ह्या आराधना फुलां दिल्ल्या दान दिल्ल्या प्रसारा कुम केल्या व्हिडिओ बेगरच्या डिवायन टीव्हीच्या मालाका तुज्या शिबंदे हांगासर आमच्या भावांक आनी आदार दिच्या दर म्हयनी घरी एकला जेजूपणे आदर आराधना सोम्यान आशिर्वाद घाल. हर एकल्याची पिडा आसा जेजू तुका समर्पिता. सोम्यान जेजू तांकां कोण कर तुज्या दैवीक शक्तीन जेजू बरें कर. सोम्यान जेजू 9 दिसांची नोवेन बऱ्या तरान साराशें कर जेजू. ह्या 9 दिसांनी विचित्र कर जेजू. तुज्या पवित्र आत्म्याक दंड तुज्या पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकपणान जेजू ह्या पेरगजेंत विचित्र घडोवन दी. सोम्या हर एकल्याक हांगासर हाळवाय म्हणून दी तांचे कश्ट परिहार जावन दी सुटका मेळून दी. सोम्या सर कश्टांक सुटका दी. Jesus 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 we bless Jesus. We trust and believe in you Lord. Let your holy blood Lord anoint us, Lord, and heal and touch us, Lord Jesus. We trust and believe in you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. सुने आशीर्वाद मागया आनी देवाची बेसांव आमी सोण घेवया. येद्या व्हडा सक्रामेंता साष्टांग नामा करुया. पुर्विल्ल्या त्या रुपा बदला नव्यो रिती आदार्या सोडून वेच्या अस्कत विश्व्या भावार्थाचें बळ देव्या. जशें बापा तशेंच पुता आसानी स्तुतीचा पदवी महिमा ससना ससना एका स्थाळ्यान सीता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी नावाडता. तुया ये देवा विजय साक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय तुज्या सोडवणे सफळ सदांच आमची ती आमी भोगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयन फावो कर जो जेतन राज करताय सस्नाच्या सस्ना सम्याचो आशिर्वाद आमी घेवंक वेता ह्या वेळार म्हज्या भाव भयणीनो आराधनान भाग घेतल्यानो आस्तावनो हांगासर 4 तारीख पर्यंत संजेर एक संजेर 5:30 वरांचेर हें नोवेन चलता आनी ह्या नोवेना वेळार तुमच्या सर भक्तिकांच्या गरजां पसून मागतले हांव कोणाक की तुमकां तुमच्यो गरजो मागोवंक धाडूंक आसत जाल्यार तुमी ह्या आराधनान तुमकां हांगासर येवचें तेन्ना फोन नंबर दिता त्या नंबराक तुमी धाडच्यो वॉट्सएप नंबराक तुमी धाडा आनी तुमचें सर करता पसत आमी ह्या 9 दिसांच्या नोवेना वेळार सर तुमच्या गरजां पसत मागतले हांव सुमी तुमचेर आशिर्वाद घालून दी पवित्र आत्मा तुमकां बेसांवांनी भरून दी. आतां सुमी आतां आशिर्वाद घेवया. आमचे संगी तूं आसाय जेजू तूं आसाय जेजू तूं आसाय जेजू आमचे संगी तूं आसाय सुखा दुखां तूं संगी आसाय जेजू दिवन तुजी ससाय आमकां दिवन तुजी ससाय बेबिरांत आमकां भोगतना धैरान आमकां तूं भरताय जेजू दुस्मान आमकां वेडो घालतना जैत आमकां सोड दिताय जेजू जैत आमकां सोड दिताय जेजू.